IIT प्रकल्पाक विरोध करपाक सुरुवात करता सगळ्यात पहिली आमकां तुजो आशीर्वाद जायो चारय वटेन साथ मेळपाक जायो ह्या स्थळानूच रावन परत हांव तुमकां सगळे गोंयकारांक विचार करता की आमकां IIT ह्या स्थळान जाय आमकां जाय। आज तुम्ही राखणदारांचेर फकाणां करपाची बंद करा कित्याक परिणाम दुर्ग जावचो। अटॅक जाता हो आमच्या बहुजन समाजाच्या लोकांचेर अटॅक जाता। या फावटी फर्मागुडीर येवपी IITक श्री कटमगाळ दादांच्या पायांकडे घराणे घालून थळाव्यांचो नाकार। खरेच IITक प्रपोज केल्ले गोंयभरान फाटल्या 6 जाग्यांचेर लोकांचो विरोध इन्स्टिट्यूशनाक आनी शिक्षणाचेर आसा गाय सरकार 6 फावटी लोकांक विश्वासान घेवपाक चुकिल्लो आसा गाय। या फावट फर्मागुडीचे लोक म्हणटा इन्स्टिट्यूशनची बिल्डिंग हाडून श्री कटमगाळ दादाच्यो वाट्यो आडोवपी हो मोठो प्रपोजल। श्री कटमगाळ दादा फोण्या फर्मागुडी पठाराचेर वास करपी खांद्यार कांबळ हातीन मशाल घेवन लोकांची राखण करपी लोकांचो राखणदार म्हणून मानलो वता। गोंयभरासान अनेक लोक बुधवाराक तशेंच आयताराक हांगा व्हड प्रमाणात येतात आनी आख्खो हो पठार त्यांचो पवित्र जागो अशी मान्यता आसा। अशा जाग्यार IITक माग केल्लो हो जागो चुकीचो फाउंडेशन स्टोन न घालपाची शिटकावणी थळाव्यांची। लास्ट व्हिडिओ नाही म्हणलेले आमचे पंच सरपंच आमदार कोण आसा तितले हे स्थळान येवचे आणि तेणे सांगचे की जर हांगा IIT जातली जाल्यार हे जाग्यार दादा भोंवता तेजे वाटेक तेच जावपाना म्हणून सांगचे तेंच्यांनी। आयज तमाम गोंयचो लोक येयलो कारापूरचे लोक येयले बस करून येयले बरें दिसलें तेको दिवपाक येयले ह्या दादाच्या वाटेक। दादान फक्त आपली वाट जाय। दादा एक वेळ गावडे सकयल जेवना सांगा गावडेकारांनो तुमचो आशीर्वाद गावडे दादाचेर ना महालक्ष्मीकर आसतले सांगत नागेशकर आसतले सांगत माडोळकर आसतले बिरोळकर आसतले वेलिंगकर आसतले ह्या पठाराचे सकयल सगळे गांव आसा तुमचो तेजो आशीर्वाद आसा काय ना। राखणदार आहा पळय हे आमकां राखता आनी प्रत्येक शिमेर हो राखणदार आसा आनी आज पळोवपाक गेल्यार शिमे वयल्यार राखणदार आहा पळय थंयसर डेव्हलपमेंटाच्या नांवान डिस्ट्रक्शन चालू आसा। सो हें डिस्ट्रक्शन जें जावपाक ह्या जावचे कारणान हांगासर उलो मारलेलो आहा। ह्या लोकांक पाठिंबो दिवपा लागून आमी सगळे गोंयचे एक्टिविस्ट आनी गोंयचे राखणदाराची टीम जी आहा पळय ती हांगासर आयिल्ली आसा। प्लस आमी एक विनंती करूंक सोदता की आज ज्या भाशेन खापरेश्वर देवा कडेन थंयसरूय तीच परिस्थिती जाल्ली रोड वायडिंगेच्या नांवान तेका हालयल्लो पण तो त्याच जाग्याचेर उबो रावलो। आमी इतलेंच म्हणपाक सोदता सरकाराक की आमच्या जे राखणदार आसा तेंच्यो वाट्यो आमी पळयता गांवांनी आयज सगळे राखणदारांचेर जे वाट्यो आसा जागे आसा ते आमचे राखण्यांचे जागे आनी ते राखण्यांचे जागे आमी राखपाक जाय। आनी खरें म्हटल्यार सरकारान हेंकां मान्यताय दिवपाक जाय आसली की ह्या जाग्यांचेर कोणूच हात लावची ना। हेंकां बफर झोन हे करून दिवपाक जाय आसलो की हे जागे जे आसा हे आमचे जाणट्यांनी दवरिल्ले आसा हे राखणदारांचे जागे हे आमचे हेरिटेज सायट्स अशें म्हणून डिक्लेरेशन करपाक जाय आसलें। मात खंयचोय सरकार आतां इतले येवन गेले पण तेंच्यांनी आजून पर्यंत हें करूंक ना आनी तेकाच लागून येता तो सरकार हो सरकार येवन तेंच्यांनी अशें जो IITचो प्रोजेक्ट हांगा हाडपाचो प्रयास केल्लो आसा। आमी गांवच्या लोकां वांगडा तेच्या पयलीं ज्या ज्या गांवांनी असले प्रसंग येयल्लो आसा त्या त्या गांवांनी आमी गेले कारण हे राखणदार आमचे बहुजन समाजाच्या लोकांनी गांव राखता आसतना तयार केल्ले जेणे करून त्यांचो मान वारसुकी मान आमी तयार करताले आनी तांकां मान दिवनूच आमी फुडल्यो गजाली करताले। आज कसलीय गांवांत बरी गजाल जावं बरें कितें फळ जावं पयलीं आमी त्या देवाक दिताले। आज तो देवाचो विश्वास हे लोकांनी हे राजकारण्यांनी काबार केल्लो आसा कारण हे पयशांक लागून आज हे 1500 कोटी मोडपाक लागून हे फुडें सरलेले आसात। IIT खातीर प्रपोज केल्लो फाटल्या 10 वर्सांनी हो 6वो जागो पयले 5 लोलयां कोटाली मेळावली रिवोणा कोडार वेगवेगळ्या गांवांत वेगवेगळे कारण आशिल्ले पर्यावरण समाज जागो अनेक कारणां खातीर IITच्या विरोधान लोक आशिल्ले। प्रश्न असो की गोंय IIT सारख्या नॅशनल इम्पॉर्टन्स दवरपी इन्स्टिट्यूशनाक जागो सोदपाक स्ट्रगल करता काय लोकांक विश्वासान घेवपा खातीर। या फावटी घराणे घालून नाकार दिल्लो आसा। सर्वे मार्कर्स ज्या पद्दतीन लायला कटमगाळ दादाचो पवित्र जागो तथा झाडां नाशाडी जावपाचो भंय थळाव्यांक आनी भक्तांक हाचेर तांकां विश्वासान घेवपाक गरजेचें आशिल्लें ह्या वेळार अशें दिसून येता आनी सरकार तितून फेल जाल्ली आसा असो मोठो टिका ह्या फावटी सरकाराक। एक वटेन गोंयाक गरज आसा IITक परमनंट कॅम्पस दिवपाची सरकार म्हणटा। राज्याच्या फुडाराक रिसर्च तथा हायर एड्युकेशनान हो मोठो इन्व्हेस्टमेंट म्हणजेच IIT कॅम्पस आणि खरेच विरोध या शिक्षणाक आसा काय। डेव्हलपमेंट जायच पण त्याच्या मध्ये सरकारची ट्रान्सपरन्सी लोकांचो विश्वास त्यांचो कन्सल्टेशन कमोवपाची गरज आसा सध्या सरकाराक।
पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.